सिट्युएशन म्हाका दिसता गंभीर जायत वसत आसा. कशें पळयता आनी सरकार तुमचो कसो चलता दिसून? डे बाय डे तशें पॉझिटिव्ह केसीस वाडटात आनी तशें डॅथ रेटूय कंपेर्ड टू गोंयचें पॉप्युलेशन पळयलें जाल्यार चड, म्हणजे 50-40-50 ह्या रेट जावपाक लागलो. सरकार प्रयत्नरत आसा आनी म्हाका दिसता बॅडी वगैरे वाडोवपूय हें काम चालू आसा, पण ते बॅडी वाडयल्यो आनी म्हणून इशू सेटल जायना. आनी काल सरकारान ऑलमोस्ट म्हणजे पयलीं जें शॉप्स एंड इस्टाब्लिशमेंट हें चालू उरचें अशें आसलेलें, पण काल पासून तें डिक्लेर केलें बंद म्हणून. आनी आज पासून आतां हांव व्हिडियोय पळयतलो बरेच भागा भितर पुलीस रस्त्यार भोंवपाक लागले. म्हाका दिसता की हें आमी गोंयकारांनी, कारण गोंयकार आमी सगळे स्वताहून स्वताची काळजी घेवपाक समर्थ आसात. मोठ्या प्रमाणान सगळ्यांनी जे बंद आसा ते बंदाचें पालन करपाक जाय. बऱ्याच भागा भितर स्वताहून लोकांनी पुढाकार घेवन बंदय केल्लें आसा. सरकारानूय काल पासून जें डिसिजन दिलें की शॉप्स एंड इस्टाब्लिशमेंट म्हणजे कसलेंच दुकान वगैरे कांय आतां ओपन उरचें ना. सुरवातीक ओपन शॉपां वगैरे ओपन आसतालीं किंवां रेस्टॉरंट ओपन, आतां तें 50% वगैरे हें सगळें काडलेलें आसा. त्यामुळे 50% वगैरे अशें कांय आसचें ना आनी 100% बार रेस्टॉरंट हें सगळें बंद उरतलें. ताका लागून लोकांनी मातशें तें पालन करचें, कारण आमी ओनली एकामेकाक मेळूंक ना जाल्यारूच सतल्यान आमी सालवार जावपाक शकतले अशें दिसपाक लागलेलें आसा. आनी ताका लागून सगळ्यांनी, कारण कशें आसा हें सगळें हाताळटा आसतना बऱ्याच तें अशें जाता की बरेचशे जे होम आयसोलेशन म्हणून रावतात पूण ते परफेक्टली जें पालन करनात, थोडे जाय ती भोंवतात. आनी ताका लागून थोडेशे सरकारान म्हाका दिसता आतां एडिशनल कोवीड केअर सेंटर सुरू करप अशें कालूच म्हटलेलां तांच्यांनी. आनी ताका लागून जेंकां घरा अडचण आसा, कारण हेच्या पयलीं दोन कडेनूच कोवीड हेल्थ कोवीड केअर सेंटरां आसलीं, एक त्या हातून फातोर्डा स्टेडियम आनी दुसरें श्यामाप्रसाद स्टेडियम. गोंयकार एक अशें ते स्टेडियमान जरी बरें आसलें थंय वचपाक, स्टेडियम म्हटलो की लोकांक दिसता थंय खेळपाचें, तेव्हा वचपाक प्रिफर करना. आनी म्हणून सरकारान ते म्हाका दिसता दुसरे कडेन शिफ्ट करप अशें थोडे कडेन ठरयल्लें आसा. मॅक्झिमम लोकांनी तातूंत वचूं जाय जेंकां घरा अडचण आसा अशांनी. आनी जेंकां घरान जर एखादो पॉझिटिव्ह आसा जाल्यार होम आयसोलेशन तेंच्यांनी स्ट्रिक्टली पालन करूं जाय. आनी हांवें काल सरकाराकूय सांगिल्लें की तुमी तें थोडेशें पंचायती आसत, मुन्सिपालिटी आसत, तेंकांय थोडे पावर दियात त्या त्या भागा भितर तेजी थंय वेवस्थीत पालन करता काय ना तें पळोवपाक. तें म्हाका दिसता गोवर्मेंटाक करपाक सोदता, तें केलें जाल्यार बरें जातलें. कारण एखादो पॉझिटिव्ह हातो जर भायर भोंवपाक लागलो तो आनी चार लोकांक मेळटा, ताका लागून तातूंतल्यान तेंच्यांनी मेळूं जायना. आनी आमी सगळ्यांनी पालन करपाक जाय, भायर शक्यतो कमी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आयज थोडो फाट काल देखून थोड्यो स्टेटींनी कोवीड नेगेटीव्ह सर्टिफिकेट चालू केलेलो आसा. तुमकां दिसलें की आमी गोंयांनी कशें करूंक जाय म्हणून? जाता तशें की आतां तशें पळोवपाक वचत जाल्यार खूब कमी लोक गोंया भितर, कांय गोंयानूच सद्या भायल्या हातून महाराष्ट्रान वगैरे आतां कमी जाता अशें लोक उलोवपाक लागले. त्यामुळे गोंयान लोक भायले येवपाक म्हणून भंय भियातात, येत ना. आनी म्हाका दिसता जर सगळ्यांनी तें आसा जाल्यार सरकारान विचार करपाक हरकत ना ह्या गोश्टीचो, विचार करपाक जाय गोवर्मेंटान. बाबा खंय चुकलें दिसता आमकां, कित्याक लास्ट इयर येयलें हें कॉलर सामकणें आशिल्लें, सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर घालूंक जातालो, पूण आतां आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर इज टोटली बॅड. कशें आसा ह्या पी पळय गेल्या वेळार अशें सिच्युएशन जावं नासलें, इतले केसीसूय वाडना. आनी हो ट्रेंड जर आमी पळयलो जाल्यार नॉट इन गोवा, ऑल ओवर इंडिया आमी टिवीचेर पळयतात कशी परिस्थिती आसा. पूण इतली डॅथ इज व्हेरी हाय इन गोवा. कितें आसा की तुजें गोंयान 100% डॅथ हें रजिस्टर जाता न्ही. गोंया भायर स्टेटी येदे व्हडले आसतात, सावंतवाडी कितें जाता की भितरल्या गांवान कितें तें मुंबय पावता म्हळ्यार कितलो वेळ लागता. हांगा कितें आसा, आमी गोंय हें धाकटें, त्यामुळे गोंयान प्रत्येक गोश्ट ही इवन प्रायवेट हॉस्पिटलान सुद्दां जर डॅथ जाली जाल्यार ती डॅथ थंय इन्क्लूड जाता न्ही. आनी ताका लागून हांगा डॅथ रेट हो एक्चुअल मेळटा. पूण ताका लागून आमी गोंयान कशें आसा पॉप्युलेशन पळयलें गोंयान, आमी सगळ्यांक वळखता न्ही, आज पळयलो मनीस फाल्यां नाच जाता न्ही. त्यामुळे कितें आसा गोंयान हें थोडेशें आमकां मातशें चड, कारण आमी धाकटें आमचें गोंयान सायजीनूय गोंय धाकटें, पॉप्युलेशनान धाकटें, आमी सगळ्या लोकांक वळखतात आनी त्यामुळे लोकांचेरूय टेन्शन येता न्ही. म्हणूनच तर बरेचशे लोक जे आसा तेंच्यांनी हळूहळू आपणूच कंट्रोल करपाक सुरू केला, त्यामुळे आनी लोकांनी तातूंतल्यान कंट्रोल करचो. आनी एक भानगड जाता कशी की बरेच जाण
टेस्टिंग करपाक वचना. आतां तरी फेसिलिटी पयलीं सुरवातीक 2-4 दीस लागताले रिपोर्ट मेळपाक. पूण आतां कशें जाता, आतां सरकारान नवीन मशिनरी आनी हाडल्या मुळे मोबायल वॅन तशें इमिजिएटली एक विदीन 24 अवर्स ते रिपोर्ट तुका दितात. बऱ्यांदा कशें जाता, एखाद्याक मातसो ताप येता, तो म्हणटा राती काम काल मातशें केलें म्हणून ताप येता, ते न्ही हें करतात, दुर्लक्ष करतात तेचें. तें करपाक जायना, मातसो ताप आयलो मातशें आम सुद्दां फुट्टा दिसता ते लोकांनी वचून टेस्ट करूंक जाय आनी इमिजिएटली ट्रिटमेंट घेवंक जाय. आयज पंचायत ही आपणाच्या आप लॉकडावन करपाक गेलेले आसात. डू यू थिंक सो ते गव्हर्मेंटानूच लॉकडावन करूंक जाय आसले म्हणून, किंवां पंचायती आतां केला किंवां गव्हर्मेंट आयकना म्हणून? एक्च्युली तूं जर पळयलें न्ही जाल्यार फक्त शब्द लॉकडावन ना, बाकी कांयच ओपन ना न्ही 100%. फक्त कितें आसा, शब्द थंय लॉकडावन हो घालूं ना, बाकी जें कितें घेवं जाय हें घेवं रिस्ट्रिक्शनां घालूं जाय तीं सगळीं रिस्ट्रिक्शनां आसा न्ही. एक्सेप्ट म्हणजे शॉप्स एंड इस्टॅब्लिशमेंट म्हणलें की 100% सगळें क्लोज जालें न्ही, कांयच ना न्ही ओपन. गेले 3-4 दिसां पयली एक्चुली लॉकडावन म्हणून शब्द आसलो, पूण त्या वेळाचेर शॉप्स एंड इस्टॅब्लिशमेंट ओपन आसलें, पूण लोकांनी ओपन करूं ना. आनी त्या वेळार शब्दाच्या हाचेरूच सगळ्यांची हें जें आसा तें लॉकडावन शब्द, आनी लोकांक तो लॉकडावन शब्द हो कितलो पॉप्युलर जालो लास्ट टायम पासून. आनी ताका लागून कितें आसता की सेंट्रलाचे केल्या वेळार जें लॉकडावन जालें तें इतलें सुरवातीक कशें आसा की आमी अजुनूय इतकें आसून सुद्दां आपले घरचे कार्यक्रम जे आसा ते अजुनूय लोक पोस्टपोन करतात. बरेच लोक लग्न अजुनूय ह्या हातून करतात, अजुनूय बरेचशे बारीक बारीक कार्यक्रम करतात, विथ परमिशन म्हणटात आमी करतात. म्हणून लोकांनी ते बंद करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. आयच्या सिट्युएशनान ऑक्सिजनाची तर सामकीच गरज पडलेली आसा. तुमी पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून उलयलेले आसा सेंट्रल. आमी कशें आसा की आमकां डेली हांगासल्लें सिट्युएशन कितें तें आमी डेली रिपोर्ट करतात. आमी केंद्र सरकाराक सरकारानूय कळयलें की तांकां ऑक्सिजन मेळपाक जाय म्हणून. आमी पार्टी मार्फत आमी सांगिल्लें आसा की आमकां ऑक्सिजनची गरज आसा, महाराष्ट्रा कर्नाटकांतल्यान आमकां तो दिवचो अशी आमी मागणी केल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता सरकारान ताचेर जवाब मेळटलें अशें येताय म्हाका दिसता. आमचे कडेन एग्जॅक्ट म्हाका खबर ना, पूण आमी डे टू बेजीस जें कितें आसा कारण आमचे कडेन जितलें कशें गोंय धाकटें कोणें केन्नाच चिंतूं ना की हो जो नॅचरल ऑक्सिजन आसा हेचो इतलो तुटवडो जातलो हो आयुश्यान कोणें केन्ना चिंतूं ना. पूण बाबू एक एकदां हें जर पळयलें थंय जाल्यार ताका कितें वागतालो म्हणजे कांयच ना, तो एरांच्यान घेवप आनी थंय करप, पूण तोच आज ताका लागून मनीस मरतात न्ही आज. आनी ताका लागून तो आमी उलयल्या सरकारा कडेन, केंद्रा कडेन, आमच्या पार्टी कडेन आमी उलयल्या सरकार म्हणून. मुख्यमंत्री इज इन टच वीथ द सेंट्रल मिनिस्ट्री आनी म्हाका दिसता मेळप सुरू जातलें आसा. आनी एक इशू म्हणटा तर कोणें एकल्यान वेंटिलेटर स्कीम म्हणून एक विशय काडलो एज अ पार्टी प्रेसिडेंट कशें पळयता तुमी? म्हाका तें कशें आसा म्हाका एग्जॅक्ट तातूंतली कांय भितरलें खबर ना, पूण तो कोण तरी जो कॉन्ट्रेक्ट घेतालो ताका तेणें कशें आसा की म्हज्या माहिती प्रमाणे ते कोर्टान तेणें ताका भायर उडयल्लो आसा. आनी ताका लागून एक एकदां एखाद्या प्रशासनाच्या आदाराचेर एखाद्या एखाद्याचेर आरोप करता, तातूंत कितें तथ्य आसा तें हांव नकळो. पण तें कितें आसा, थंय काम कॉन्ट्रेक्ट मेळ्ळे पर्यंत ठीक आसता, कॉन्ट्रेक्ट काडल्या नंतर प्रत्येकाक दिसता की आपल्याच्यान हें केलां, तशीच तेजी खबर आसूं शकता शक्यता.